नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयची खबर. सेल्फी काढताना पाळाच्या झटक्यान प्रवासी वाहून गेलो समुद्रात. ओम बीचार घडली घटना. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या गोकर्ण ओम बीचार 12 प्रवासी हानगलच्यान प्रवासा म्हण येयले जाल्यार मौज मजा करताना एक प्रवासी समुद्रात होड फातराड चढ सेल्फी घेताना अचानक पाळाच्या झटक्यान समुद्रात पण वाहून गेली घटना आज घडली. कुमार शेखप्पा कमटगी वय 35 हो व्यक्ती या दुर्घटनेत समुद्रात वाहून गेलो. थंय आशिल्ल्या जीवरक्षकान ही घटना पळयले बरोबर ताबडतोब तेगे रक्षणा खातीर समुद्रात उडी घेवन तेगे शोध घेवचो प्रयत्न केलो, पण समुद्राच्या पाळा मुखार तेका रक्षण करचे साध्य जाले ना. अंशी दरड काढ कारवार बेळगाव मार्ग खुला करा. जोयडा. कारवार मार्गावेल्या 80 हिंगा घाट कोसळिल्ल्यान या मार्गावेली वाहतूक पूर्णपणे बंद जाली आसा. ताका लागून स्थानिकां बरोबर या मार्गाचो वापर करच्या प्रवाशांक त्रास जाती असून सरकारान कोसळिल्ले दरड काढ रस्तो दुरुस्त करचो अशी मागणी स्थानिक नागरिकांनी केला. गेल्ल्या मोठ्या पावसात ही दरड कोसळिल्ल्यान जोडा तालुक्याच्या जिल्ह्याचे मुख्य केंद्र आशिल्ले कारवार हांचो संपर्क तुटिल्लो आसा. तशेंच कारवार बेळगाव, कारवार कोल्हापूर, कारवार पुणे बशी बंद जाल्यो आसात. जोडा दांडेली हळ्या ह्या तालुक्यांतल्या लोकांक सरकारी कामासाठी कारवाराक येवच्याक अडचणी येती आसात, कारण घाट कोसळिल्ल्यान वाहतूक पूर्णपणे बंद जाली आसा. ताका लागून हो मार्ग तात्पुरतो तरी सुरू करचो अशी मागणी स्थानिकां कडच्यान जाती आसा. या संदर्भात जोडा हांचे काली ब्रिगेडचे संचालक रवी रेडकर हेमी पालकमंत्री शिवराम हेब्बार आणि जिल्हाधिकारी हेंचे कडेन उलोवन तात्पुरतो तरी रस्तो दुरुस्त करून दिवची मागणी केल्ली असून ताचे सकारात्मक प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. ताका लागून सरकारान त्वरीत दरड कोसळिल्ली मातीकाण रस्तो दुरुस्ती करून लोकांसाठी रस्तो खुला करून दिवचो अशी मागणी रेडकर हेमी केली. कारवार नंदनगद्दा मराठवाड्याच्या उदक शुद्धीकरण घटकाचे उद्घाटन केन्ना? समाजसेवक राहुल नाईक. कारवार. मनशाक जीवन जग जाल्यार मूलभूत सौकर्याची गरज आसा. अन्न, वस्त्र, निवारो तितूंत उदक हे मुख्य गरजेचे. पण केन्ना केन्ना अशी जाता सरकार त्या भागाच्या लोकवस्तीच्या आधाराचेर तेंचे परिस्थितीचेर जे जाय तेजो सखोल अभ्यास करून किंवा जनप्रतिनिधील्या मागणे प्रमाणे त्या कामाची रूपरेषा करून जे जाय ते मंजुरी करता. अशीच एक खबर कारवार शहरात घडला. कारवार शहराच्या नंदनगद्दा मराठवाडा हिंगा थंयच्या लोकांल्या अत्यंत गरजेची आणि अति आवश्यची उदक शुद्धीकरण करचे घटक स्थापन करून 1 म्हयनो जालो, तरी अजुनी पर्यंत तेजो लाभ थंयच्या लोकांक मेळ्ळो ना. गेले थोडे दिवसां पयलीं अतिवृश्टीन थंयच्या सार्वजनिकाल्या भाईंत उदक दूषित जावन जास्तीत जास्त लोक उदकासाठी त्रास काडतात. पण सरकाराल्या ह्या योजनेचो सगळो पैसो खर्च घालून काम पूर्ण जावन आसा, पण तेजे उद्घाटन जाल्यार ते उदक लोकांक पिवूं तरी मेळत आशिल्ले असो थंयच्या सार्वजनिकालो विचार. समाजसेवक राहुल नाईक हेमी ही परिस्थिती पळोवन संबंधीत सरकारी अधिकाऱ्याक विचारली, पण तेजे उत्तर अशें आसा की काम पूर्ण जाला, उद्घाटन करूंक जनप्रतिनिधी येयन जाल्यार कशें करतले. पण ह्या घटकाचें उद्घाटन करतले जाल्यार जनप्रतिनिधीच कित्याक जाय? कोणी वयोवृद्ध किंवा नगरसभेचे कावन्सिलर हेमी सुद्दां येवन उद्घाटन करून लोकांक सेवा दिवूं शकतात न्ही. कित्यासाठी इतलो वेळ काडूं जाय असो स्थानिकालो प्रश्न आसा. शक्य तितले बेगी या उदका शुद्धीकरण घटकाचे उद्घाटन करून तेजो लाभ सार्वजनिकांक मेळचो अशी समाजसेवक राहुल नाईक हेमी माध्यमां मार्फत सरकारी संबंधित अधिकाऱ्याक विनंती केला. आता तरी प्रशासन जागो जाता काय कितें हेच कडेन सगळ्या सार्वजनिकाले लक्ष आसा. आमगेले मराठवाडा नंदनगद्दा हिंगा
प्युरिफायड वॉटराचे प्लांट घायलात 9-10 लाख रुपये इन्व्हेस्टमेंट करून घेवन 1 म्हयनो जाले अजुनी पर्यंत कोणाक थंय उदक मेळटेना. कारण कितें काय अधिकारी वचून विचारले जाल्यार ते म्हणटात आमगेलें काम आमी केलां, पुरा कंप्लीट करून दवरला. जनप्रतिनिधी लोक जर ओपनिंगा येना जाल्यार आमी कितें करचें? तेमी म्हणटात आमी ओपनिंगा येतात आनी आमकां आनी कितले दिवसा टायम दी अशें तशें म्हणून दिवस काडूं लागला. खरें एका जनप्रतिनिधी कडच्यान हे इतले सगळे ओपनिंग करची गरज आसा काय कितें काय म्हणून म्हाका कळच्या तयार ना. कोणी तरी एक जाणटो मनीस किंवा आमगेले हिंगा एक गण्य व्यक्ती म्हणून सांगून कॉन्सिलर बी उरतात तेमगेले कडच्यान ओपनिंग करून टाबोटोबोट लोकांक यूज येवचेशें करून दिवं जाय आशिल्लें, पण कित्याक करून दितना म्हणून हें कळटें ना. हिंगा पावसान सगळ्या भाईची उदक बी ऑलमोस्ट लोकाले हिंगा फिशरमॅन लोकाल जावं हेका कडवड सुंकेरी पुरा एरियांत ऑलमोस्ट लोकाले भाई उदक वायट जाल्लें आसा पावसा निमित्यान. आनी तेमकां काही लोकांक ह्या प्युरिफायड वॉटराची खूब गरज बी आसा. तशें म्हण तुमी जाता तितलो बेगीन करून दिवं जाय म्हण ह्या माध्यमा मुखार हांव तुमकां सांगूं सोदतां. कारवार हिंगा वाहतूक व्यवस्थापन केंद्राचे उद्घाटन. शहरात CCTVचे जाळे. कारवार शहरात सार्वजनिक वाहनाच्या वाहतुकीर नियंत्रण दवरसाठी आज कारवार हिंगा वाहतूक पोलीस स्टेशनात वाहतूक व्यवस्थापन केंद्र सुरू केला. शहरातली वाढती आशिल्ली वाहतूक कोंडी आणि जनतेसाठी सुशिक्षित आणि सुरळीत वाहतूक करण्यासाठी शहरातल्या महत्त्वाच्या जाग्यार अत्याधुनिक 360 डिग्री फिरचे उच्च CCTV कॅमेरा आणि ध्वनिक्षेपक स्थापित केलात. रहदारी आणि वाहतुकीचे उल्लंघन करतल्याचेर नजर दवरसाठी आणि वाहतुकीचे उल्लंघन करतल्याक नोटीस घराधाड दिवच्याक सोयीचे जातले. माजाळी ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या सार्वजनिकाक जलजीवन मिशन योजनेची माहिती बद्दल ग्रामसभा. कारवारच्या माजाळी ग्रामपंचायत व्याप्तीत सरकाराल्या जलजीवन मिशन योजनेची माहिती दिवसाठी आज माजाळीच्या विश्वकर्मा सभागृहात ग्रामसभा दवरली. या जलजीवन मिशन योजनेची माहिती माजाळी ग्रामपंचायत मार्फत सगळे सार्वजनिकांक दिली. या जलजीवन मिशन उदकाच्या नवीन कनेक्शनाबद्दल सविस्तर माहिती दिली. अधिक माहितीसाठी ग्रामपंचायत PDO आणि ग्रामपंचायत अध्यक्ष हेमका संपर्क करचो. मावंडळ गिळूक प्रयत्न केल्लो काळिंग सर्प, अरण्य अधिकाऱ्यान केले रक्षण. कारवार. सर्प आपलो आहार म्हण बेबे, उंदीर, कोंबडे पिला अशी बारीक सारीक जीव खायले आम्ही पळयला. जाल्यार या सगळ्यापेक्षा वेगळेशें म्हणल्यार एकच सारखे समजीवच एकमेकाक खावची घटना पळयल्यार विचित्रशें दिसता. कारवार शहराच्या हरिदेव नगरात आज एक मावंडळाक काळिंग सर्पान गिळचो प्रयत्न केलो. सुमार 1.5 तास पर्यंत मावंडळ आणि सर्पाले जोरदार झगडे लोकांक पळोवच्या सुद्धा भय दिसू लागले. दोन्ही रानातले सरपटचे जीव, पण राग येल्यार ते कशे एकमेकाक तुटून पडतात हेच अनुभव थंय लागीं आशिल्ल्या सार्वजनिकांक पळोवंक मेळ्ळो. काही वेळा स्थानिक लोकांनी ही खबर अरण्य अधिकाऱ्याक दिली. अरण्य अधिकारी येवन मावंडळ आणि सर्पाक सुरक्षीत रितीन दोगांक वेगवेगळे करून रक्षणा खातीर जंगलात सोडले. पण या दोगाले झगडे मात्र पळोवूंक लोकांन आनंद लुटलो. सूरज गेला खंय रावता ते भाणेशेट आपय गेला पक्का मरे. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 49 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. कारवार 3, अंकोला 13, कुमटा 5, होन्नावर 9, भटकळ 6, शिरशी 6, सिद्धापूर 4, येल्लापूर 1 आणि हळयाळ 2 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 79 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 54,331 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 53,207 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. अजूनही 369 कोरोना रुग्ण उपचार घेतले आसात. तातूंत भितर 85 कोरोना रुग्ण हॉस्पिटलात आणि 284 कोरोना रुग्ण होम आयसोलेशना उपचार घेतले आसात. आजपर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 755 कोरोना रुग्णाले मरण जाले आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नकात.
कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराही अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.